बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाला बापा मोहिमा तुका, वाखाणणी तुका, दिनवास तुका, दिनवास तुका आमच्या एकल्याच खऱ्या जिव्या देवाक. तुझ्या असलो देव ना, तुझ्या नावांत पदवी आसा, तुझ्या रोगतांत पदवी आसा. आमी कितली सुभागी की आमी तुजी भुरगीं म्हूण तुवें आमकां स्विकारला म्हूण तुज्या पुताच्या बलिदाना वरवीं. दिनवास तुज्या पवित्र आत्म्या पासत जो तुवें आमकां आमचो शारती म्हणून सदांकाळ आमचे भितर रावंक दिला. वाखाणणी तुका. आमी सुभागी जावन आसात कित्याक आमकां सोत कळोन आयला आनी ह्याच सोतान आमकां स्वतंत्र केला. आमी काळोखांत आसलीं दोनया, पूण तुवें आमकां तुज्या पळजोडीत उजवाडांत हाडला. आनी जायतीं जाणां काळोखांत अजून जियेतात. आमी जावन आसात हात्यारां, आमकां तूं उजार करूंक सोदता, पूण आमी केन्नाय आळशी जाता. तुजी कृपा, तुजो आदार आनी आमी आयती रावंक गरज. तुजें उतर पुरगोटूंक, तुजें राज वाडोवंक. आयज ह्या वेळाक आमी सगळीं तयार जमा जाल्या तुजी मोहिमा एकामेकाशी वांटूंक, तुजें बरेंपण एकामेकाक सांगूंक आनी जायतें कितें तूं आमकां सांगूंक सोदता तें चीत दिवन आयकूंक आमचे ओत्मीक कान, दोळे, आमची काळजां उक्ती आसून दी दोनया. हे मागणें हांव कोत्तां जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. Amen. Amen. Praise God. जेसू कारका. आता कोणागे टेस्टिमनी हाय आज ब्रदर उलोय ना हुई आज कितें पण सांगाय तुम्ही देवान तुमक केलते. Praise Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. खूप Hello? दिवसांची मारिया उलोवंक ना आमकां पळोवपाक मेळोंक ना. आयज तिका आमी चान्स दिवया. कितले दीस उलोवंक ना ती. आयज तिका उलोवंक ना. आयज आमी आयकुया. Praise God. Thank you Jesus. जेसू कारका. ओके हांव म्हणजे हांव नाहलो म्हण जाणय तुमी आनी ते म्हणजे ते म्हयन्या भितर खरें देवान म्हाका दाखोवपा उण केलें ना जाणो कितू मजमूग कोत्तो कितू म्हाका फावोर कोत्तो आनी कितू हांवें दिनवास दिवपा जाय ते ताका दिसा दिसपट्टी. सो पयले दिसा ती टेस्टिमनी सारकी म्हाका हें जाता कित्याक इट मेड मी फील सामकें कितू अजाप न्ही मिरेकल न्ही सारकें बेसांव अशें दिसलें म्हगे जिविताचें. सो हांव भायर सरतां ते दीस हांव केन्ना अशें करून जिजस आनी कितें म्हूण गाना केन्ना घालना अशें. सो हांवें ट्रॅव्हल जावपा म्हूण एक ट्रॅव्हल सूट घेतलें ऑनलायन आनी ताचेर कितें बरयलो आसलोलें देर इज पावर in the name of Jesus. आख्खे टी-शर्टाचेर बरयलो आसलोलें there is power in the name of Jesus. आनी पेंटाचेरय तशें there is power in the name of Jesus. सो म्हाका कोण चोयता तो सारको तो वाचिता. सो दॅट वॉज माय इंटेंशन. म्हगे इंटेंशन हांव तशें करून आसलोलें कित्याक कोण वाचीत जाल्यार जेजूगेर नांव वाचती म्हूण हांव न्हय पवित्र आत्म्यान तें म्हज्या मनाक घाल आसतलें. आनी सो हांवें तें घालें आनी हांव ट्रॅव्हल जाता म्हणजे एक दोन तीन फ्लायट घेवपा पडटा आमकां. सो 3 फ्लायट थिंग आतां हांव बसून आसता लोक चोयत आसतलो लोक जेजू नांव वाचीत आसतलो लोक कितें चिंतीत आसतलो कोण जाणो. सो हांव बॉम्बे पावलो तशें म्हाका एकलो मनीस दिसती पडलो कित्याक तो हांव 2 वर्स फाटीं ते जाणो सिंगापूर एअरलायन्सा तो स्टाफ. सो तो ताणें म्हाका बरो फेवर केलो ना. सो हांव म्हणटा फ्लायटीको कित्याक दिसती पडलो म्हाका
सो आतां म्हाका उगडास देव कितकोन हें कोत्तो हो कित्याक म्हाका दिसती पडलो ताका म्हाका जाप करपा नाका आसलोली. सो हांव आतां स्ट्रेट तो दिसती पडलो म्हूण हांव आतां एर इंडियाचेर वचपा आतां. सो एर इंडिया कावंटराचेर वता तेदोणो म्हाका बोरो केलो तो मनीस दिसती पडलो. आतां 2 वर्सां फाटीं हे मनशान म्हाका एक व्हडलो फावोर केलोलो आनी म्हाका दिसता हांवें दिलो ती टेस्टिमनी. सो मुगे पायक आनी हांव घेवन ट्रॅव्हल जाता सातारांचेर राती. हो म्हाका एर इंडिया सांगता टिकेट ना तुगेली. आनी म्हाका सारकें हें जालें स्ट्रेस म्हणना हांव. म्हाका हें जालें कित्याक मुगे टिकेट कित्याक ना कन्फर्म म्हूण म्हाका ईमेल आहा. सो आर्ग्युमेंट कोन्नासतना हांवें म्हणलें चोय तुज्या म्हाका पयशे नाय म्हणलें टिकेट आनी काडपाक. आनी आय डोंट थिंक हांवें आनी टिकेट काडपा जाय म्हूण कित्याक हांवें ऑलरेडी पे केलें. सो हो बरे मनशान म्हाका बोर्डींग पास सोगलें दिलें आनी फावोर केलो म्हजेर. आनी म्हाका ताका थँक्यू म्हणपा हांवें म्हणलें थँक्यू म्हूण पूण तागे नांव पासून विचारलें ना. आय वॉज एकदम संतोश जालो म्हाका जाणो देवान मुगे काम केलें म्हूण. सो आतां तो मनीस म्हाका मेळ्ळो. आतां पयलीं तो वायट मेळ्ळो चोय मागीर गेलो तशेंच तो मेळ्ळो. हांव सारको हात लायलो ताका आनी म्हणलें म्हाका तुगे नांव दी. म्हाका तुगे रिव्यू दिवपा जाय. तुगे रेकमेंडेशन घालपा जाय आनी म्हाका तुगे नांव दी म्हणलें. तुवें म्हाका हेल्प केलोलें. तो म्हणपा लागलो या यू आर द वन हू ब्लेस्ड मी देन म्हणपा लागलो. बिकॉज आय सेड तो नॉन बिलिव्हर हिंदू तो. मे द गॉड दॅट आय सर्व ब्लेस यू. मे यू कॉज everything here, give peace to all the passengers. I don't know, I blessed him in my way and so ताका उगडास आयलो जाणो. आनी तो मागीर म्हणपा लागलो नो लगेज. सो वेन यू कॅरी द लगेज एर इंडिया तुका सारकें 25 तुले 15 कोत्ता. सो हांव 25 घेवन गेल्यात 10 किलो मुगे काडपा पडले बॅगांतले. पूण आय वॉजंट वरीड. हांव थिंग उबें आहा तेन्ना तो म्हणपा लागलो मॅम यू गॉट एनी लगेज टू चॅक इन म्हणपा लागलो. आय सेड ऑफकोर्स आय डू. सो थिंग चोयलें जाल्यार सगळी मुगे लगेज ताणें भितर घाली. सो म्हाका आतां कितें फकत हँडबॅग घेवन वचपाचें. कांय हेवी कॅरी करपा नाका. जेजू कारगा. आनी तो होरें खुशालच जालो. तो म्हणपा लागलो कोण मनीस हे भाशेन उगडास कोन्न नाय. हांवें म्हणलें लूक आय कम हियर इन द नेम ऑफ गॉड and I blessed you in the name of God, and because I saw that person I remembered you and I came here and took म्हणलें आय थॉट कित्याक तागे गोड. तो म्हणपा लागलो मातशें रिव्यू दिता म्हणपा लागलो. हांवें सांगलें ऑफकोर्स. मागीर तागे बरो रिव्यू घालो. आतां सगलें जालें. गोंय पावलें आतां. ओके नेबरान बरी चाव ना. मागीर सेकंड थिंग इज चाव म्हणल्यार म्हाका सारकें हें आय म्हणजे चाव जाय अशी. आतां चोय देव मुगे बापूय काय बरतो. सो फ्लायट सारकी पॅक आनी चाव ना कॉफी ना कांय ना. बिकॉज मागपा म्हाका बरो दिसना कित्याक दे आर क्रावडेड. सो एकली बायलेन मस्ता कॉफी मागिल्ली आनी ही क्रू मेंबर आहा तो म्हणपा लागलो मसाला चाय म्हणपा लागलो. सो ती चाय आयकिलें. सो आय कॉल्ड हर. हांवें सांगलें यू हॅव मसाला चाय. ते म्हणपा लागलें ओय तुका जाय जाल्यार आपूण हाडटा म्हणपा लागलें. सो एक न्ही शी गेव मी आनी मातशें रावन पोतून. सो हांव म्हणटा कितें आतां मुगे बापाक ते चाये पासून मुगेलो सिंती दुल्लो. ही मेड ताणें इतू केलें की तें म्हणजे म्हाका न्ही चाव नासतो वचपा नाका. सिंपल थिंग. बट मुगे काळजा म्हाका दिसोलें देव मुगेलो बारीक वस्तूंचो हुस्को दवरता. आनी ही तो दिता यू नो म्हणजे चल सुसेगाद वचता कांय बी नाका तूं मुगे मोगाद धू. बरें आहा. देन घार पावलें. आतां घार पावलें नेबरान चावी बी काडली आनी हांव आतां तांकां सांगिल्लें 7:30 कितें जालें म्हाका काडूंक जालो घार पावता म्हणल्यार. सो हांवें सांगिल्लें म्हाका आनी डिस्टर्ब करनाका हांव न्हांवता आनी न्हिदपा वता म्हणलें. माय डियर सिस्टर्स एंड ब्रदर हांव न्हांवपाक गेलें म्हणल्यार ऑन केलो शावर आनी मस्ता थंय कोण धुवपा आयलोलीं तांणी लॉन्ड्री पावडर घालून धुयलो. सर्फ कितें घालो आनी धुयलें. सो तो सारको साप जालो ना. सो तें उदक घालो तें एक फावटी स्लीप जायन सारकें. आतां हांव जाणो स्लीप जालें एक पांयो दुसरो पांय जाता म्हाका सारकें कोडटा. आनी थिंगा कमोड आहा. सी एन आय एम टॉल. पडलें जाल्यार तकलें मुगे रोगत आयलें जाल्यार कोणा खबर आसपा नासलोली. सो हांव पडटा आसतना पडलें आनी खट्ट करून हाडा आवाज आयलो.
सारको आतां म्हाका आय एम सो कॉन्शियस आतां हांव पडटां पूण हांव जिजस म्हणपा बंद केलें ना जिजस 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 करून सो पडटास तो हें जालें आतां हांव कितें म्हणटा चोय एक स्पायनल फ्रॅक्चर जाल्यार पुरो एक स्पायना मार लागलो जाल्यार तो पॅरलायज जाता सोगलें म्हजें मना येता आतां कितें हांव आतां पडटा म्हाका कितें जालें म्हण खबर ना हांव सारकें कमोडाचे हाटल्यान पडलें न्ही त्या आडा म्हाका आवाज येयला आतां हांव रावतां बोवाड मारपा जायना कित्याक हांव वयर आहा सो पोटाचें अशें करून काडलें कितेंय कोन्न जाल्यार उबो रावलें हांव आनी दूख सारकी सोंसपा जायना पूण हांवें म्हणलें जिजस आय सरेंडर टू यू You broke your bones, so my bones will be stronger. No weapon formed against me at this moment shall prosper. Sora tuka ing swat na tun chol भायर सर. Amen. आनी हांव होरें हांव उलयतां बिकॉज म्हाका भिरांतूय दिसोल ना ब्रदर पूण हांव उलयतां सारकें बिकॉज आय नो एंड आय नो कितें म्हूण हें जालें तें सो आतां उबो रावपा मेळ्ळें न्ही म्हाका उबो रावलें हांव आतां सो म्हगे सोल सेन्सेशन बरी हें कांय जालें ना म्हाका सो आय वेंट डावन आनी बेडाचेर पडलें आतां जायन देखीत जाता तें सोकाण म्हाका शेजार सोदपा येतली म्हण सो बरें आहा कांय दूख सारकें दूख जाता बट एनीवे सोकाण उठून गेल जाल्यार मुगे शेजान चोय शी इज नॉट इन द वर्ड हांवें सांगलें चोय म्हाका ती म्हणपा लागली हूंय गो तूं खबर ना तुजी लायट बी बंद कोन्न सो आय टोल्ड हर हें म्हाका अशें जालें तें म्हणपा लागलें तूं गाणं येयलो न्ही पावर इन जिजस म्हण सो and then it struck me that there is power in the name of Jesus. तो power तो हांव इंगेन हो power कित जातो तो दुस्मान चोरू मारू आनी मुगे निसोणटोण करपा येयलोलो पूण देवान ते आंच बोडवे पट धाडले मुगे राखण करपाक ते आंच बोडव्यान आपणागे हाताचे म्हाका सांबाळ्ळें चोय आनी जालें एक वीक भर दूख जाता सारकी मोटरसायकल चलोवपा जायना आनी मोटर पासून चलयता म्हाका सारके भाशेन चलोवपा पडटा बट एनीवे सोगलें एक्सरे काडना कांयच काडना पूण हांव सांगत रावलें चोय म्हाका कितें जालें तें चोय जेजून म्हाका राखयलें आंच बोडवी आहाय सो हांव सांगत न्ही देव म्हणजे म्हगे नेबरांक फ्रेंडांक फोन करता आय एम ग्लोरिफायींग गॉड फॉर ऑल दॅट ही डीड फॉर दॅट वेरी इन्स्टंट कित्याक म्हाका तर कितें जालोलें फर्स्ट नायट कितें जालोलें जाल्यार जालें खबर सो कित्या सांगपा सोदीत हांव हें आतां चोय आनी कितल्यो टेस्टिमनी येताय पूण आतां ब्लँक जाता प्रेज गॉड सो कित्या सांगपा सोदीत हांव आतां कितें जावं आम कोण सो म्हाका जायतें उतर आयकपाक वाचपाक शिकोवपाक मेळना जायत पूण मुगे काडीज देव जाणो हूंय आहा तें कळ्ळें मुगे काडीज फोकस कोन्न देवाचेर आहा जाल्यार देव जाणो कित कोन्न आपूण म्हजे बारबर रावत तो आनी म्हाका दाखयता आपूण तुजे बारबर आहा तुका आपूण सोडना तुका आपूण सांडना तुका आपूण कुशीन दवरना आपूण आहा पूण तो इन्सिडंट सारको खरें चिंतून चोय तूं मुगे तर तकली जालोली थिंगा अनकॉन्शियस पडलो कोण चोयतालो म्हाका तो दुस्मान तर म्हाका उतर नासलोलें जाल्यार हांव जाणा हांव कितें कोत्तालो म्हण थिंगा तें जिजस म्हण म्हज्या तोंडा उतर येयनासलोलें जाल्यार कितें जातालो म्हण म्हाका खबर ना सो उगडास रे आमकां उतर आतां ब्रदरान आमी उलयतालीं तें उतर जिवीत तें उतर उतर न्ही तें उतरां आमी आवाज घालपा जाय आमगे आवाज त्या उतरां जीव दिता आनी तें देवागे उतर आहा तें जिवीत जाता सो हे भाशेन जालें आनी सोगले कामांनी कितें जालें मागीर म्हाका मोटर म्हणजे मोटर हांव चलयता तें म्हाका मोटर आहलो तें लो जावपा लागलें आनी आतां हांव दुसऱ्या दिसा गेलें आनी हांव आतां घोवा सांगता हांव मोटर घेता आनी ब्ला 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 सोगलें केलें बँका वचून लोना खबर विचारली टाट कोन्न आय सॉल मुगे अरेंजमेंट आतां एक दीस हांव अरेंजमेंट करता कित्याक म्हाका आतां तें मुगे दुखीन बोडोगान म्हाका चलोवपा जायना आनी मोटरसायकल चलोवपा जायना कित्याक बंप जाता एनीवे आतां हांव जेजू म्हणटा चोय व्हडलें डिसिजन तें 7-8 लाख मोटराक बेश्टें सिंपल मोटर आतां हांव तेंय चिंतितां आतां हांवें मोटर घेतलें जाल्यार तें मोटर भितर उरलें पोतून येता ते जाणो उजार करपा जालें वेस्ट ऑफ मनी वेस्ट ऑफ टायम तें सोगलें हांव चिंतितां मागीर पवित्र आत्म्या म्हणलें हें मुगे इम्पल्सीव डिसिजन कोन्न म्हाका तूं म्हणजे इम्पल्सीव डिसिजन कोन्न
मिस्टेक करपा दिनाका. तूं यू इंटरवीन एंड यू हँडल दीस. तूं सांबाळ हें आतां कित्याक म्हज्या मनाक कितें येयलें तें. सो जालें हें जालें आनी राती मागीर खाजनाको हांवें उलयलें कित्याक हें मोटोर व्हरून दवरता कित्याक दुसऱ्या दिसा हांव मोटोर हाड म्हण सांगिल्लें. तो म्हणपा लागलो तूं मोटोर कित्याक हाडटा आनी हांवें सांगलें मोटराको म्हाका जायना कित्याक म्हाका एकदम दूख जाता म्हणलें आनी मोटरसायकलूय चलोवपा जायना मोटोरूच चलोवपा पडटा. सो तो म्हणपा लागलो तूं आनी कितें काय म्हणपा लागलो अशें कोन्न डिसिजन कोत्ताय काय म्हणपा लागलो. हें आसतना हांवें म्हणलें आरे हांव देवागे जरी देवा नाका डिसिजन केलो जाल्यार तो आपुणूच कॅन्सल कोत्तलो. सो मागीर सकाळ जाता म्हणल्यार तो दुसरें मोटोर आहा तें लायक वॅगनार मातशें वयर आहा तें घेवन आयलो आमगे थिंगा आनी हें घेवन गेलो. सो प्रेज गॉड. चोय देव कितें कोन्न सारको आपणागे हें कोत्ता. आनी कितें आहलो चोय जायतें देवान म्हणजे म्हाका दाखयलें. आयज ना मागीर ही आमगे इगोर्जी आतां. सो हांव सोदां मिसा वयतां आनी ते पाट हांवें फादराक कितें म्हणलें फादर तुमी सेर्मां सांगताय न्ही. तो फादर म्हाका उलोवपा लागलो. सो तो म्हणपा लागलो देव म्हण लोक आयकना म्हणजे लोक देवागे उतर आयकपा सोदना. हांवें सांगलें तुमी देवागे उतर सांगनाय. तुमी सांगताय तुमगे उतर. तुमी देवागे उतर. आमी सकाळीं मिसा येताय म्हणलें आमकां ओत्मीक जेवण जाय म्हण. वी नीड स्पिरिच्युअल नरिशमेंट. दॅट्स वाय वी कम टू चर्च. पूण तुमी सांगताय म्हणलें हें करनाका तें करनाका तें करनाका. पूण मागीर आतां म्हणलें म्हाका बोर्ड आहा तूं किंचारपा खूंय बरयलो आहा ते भाशेनू. सो हें कॉन्वर्सेशन म्हगे ते पाट जालोलें ते कोडे. आतां हे पाटी प्रेम कोन्न एवरी वर्ड इज अ स्क्रिप्चर घान स्क्रिप्चर एक्सप्लेन कोत्ताय. सो हांवें म्हणलें प्रेज गॉड आनी सो मच सो लोक आमेन बी आमेन म्हणटाय. आतां हॉर्सां होता जेवल नाय तुमी हॉर्सां मुडाय आमेन. सो तें एक देवा गेलें कोण जाणो हांव म्हणना हांव थिंगा आहा म्हण पूण तें कॉन्वर्सेशन ते पाट आमी केलो म्हण उगडास येयलो. आनी हांव म्हणटा आमगे इगोर्जी आमकां हें तर सोदां मेट्टा सोगल्यांकूय मेट्टा जाल्यार आमकां कितू म्हणजे सोगलीं मनशां देवागे उतरां हें जावपाचीं देवागे उतरां रिगून रावपाचीं. सो आनी कितें जायतें जालें आनी म्हाका कोण नायलें कित्याक चोय आमी उतरां नाहलोलीं जाल्यार तोच इन्सिडंट हांव तर पडटां. हांव उतरां नाहलो जाल्यार हांव दिसभर घेवन भोंवतालो हांव पडलें म्हूण. म्हाका दूख जाता म्हाका हें जाता सोगल्यांक सांगता आहलो म्हाका उठपा जायना म्हाका बसपा जायना. पूण जेन्ना हांवें जेजू म्हूण उलो मारलो आनी ते दुस्माना पयस केलो तेदो म्हाका आपुणू मुगे जिवा बोड मेळ्ळें. आनी इगोर्जी खबर मागीर थिंग उलयता आसतना ही पेरंट येतालीं न्ही ती हांव गेलें म्हणटरी म्हाका सांगताय ती खबरो. सो हांव आतां तांकां देवागे उतर सांगता अशें जालें हे भाशेन करपा जाय चोय देव. सो आय वॉज टिचींग देम मिनिस्टरींग टू देम. सो ती मागीर म्हणपा लागली तूं एक दीस आमगे थिंग यो आनी आमकां शिकय आपूण दोग तीग जाणां आपयन हाडटा. सो हांवें म्हणलें बरें. सो दोग तीग जाणां आपयन हाडलीं आनी हांव तांकां सांगता आतां हें म्हाका कितें सांगता एकलें तूं फादरा सांग खूंय आनी आपणागे आमगे इगोर्जीको खूंय तूं प्रीच कर. हांवें म्हणलें करपा जातालें पूण हे पाट म्हाका मातशें पूण टायम ना म्हणलें हे पाट जायना. दुसरे पाट आमी करया म्हणलें एवरी संडे हें करया म्हूण सांगलें. सो चोय तें उतर तांकां उलयलो तें तांकां पावलो ना. तांकां आनी आयकपा जाय. तांकां तें समजिकाय जाय. सिंपल उतरांनी सांगिल्लें आनी म्हाकाय तो वेळ ना जायन तांकां तें सारकें आख्खें आयकूंक मेळ्ळो ना. पूण आयकिल्लें तें ताणें बरयलें तें ती उजार करपा लागोलीं. कित्याक धाकल्या भुरग्यां वरवीं आनी बिजनसा वरवीं तांकां तें एफेक्ट जातालें. तें उतर तीं उजार करपा लागोलीं. तुवें ते भाशेन सांगलो न्ही चोर येता चोरूंक मारूंक निसंटण करूंक. सो आपूण तें मोडटा. आपूण म्हणटा म्हणजे वॉट एवर यू बायंड ऑन अर्थ इज बाउंड इन हेवन. ओके घालया तें फ्लावी. नो हांव घालपा मुसता स्क्रिप्चर. ब्रदर घाता रे. Sister, let me know. Praise Sister? God. Matthew 18, I think it is. Brother, are you there or you left us and went? ना हांगा आयकता पूण हांव So- पळयता हांव घालूंक सोदतालो तुका. ओके Asu. I think it's 18, 19 and 20. So चोय आमी घाराको आहाय तेन्ना आमकां चोय आतां आमी सादी मनशां आहाय तेन्ना
आमकां जायते चिंतप येता, जायते वायट मागीर हें जाल्यार कितें जातलें, आयज म्हाका पयशे नाय, हें कितें जातलें, आमकां चिंतप येता, वायट चिंतप येता. आनी तें चिंतप येता तेदोणो दुसरो मनीस कोण येवन तें चोडोयता. सो समज मदर इन लॉ, फ्रेंड कोणूय येता आनी कितें म्हणटा, या तेंच तें 19 and 20. No, what is that one, brother? Bind whatever you bind on earth. 18, Flavi. 18, 19 and 20. ओय. सो तें म्हाका म्हणपा लागलें, तूं जाणो आपणागे धाकलो भुरगो, एक 12 वर्सां भुरगो, इतुलें तेंम करपा लागलो म्हणपा लागलें, आनी आपूण तेंम करपा लागलो म्हूण आपूण कितें करपा म्हूण कळना आपणाक. पूण मागीर तेका हो स्क्रिप्चरा उगडास येयलो, खरेंच हांव तुमकां खरेंच सांगता, जें कित्याक संवसारांत तुमी ना म्हणटात, ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी जें कितें संवसारांत तुमी ओय म्हणटात, ताका स्वर्गार देव ओय म्हणटलो. सो तुवें कितें एक्सेप्ट केलें, तो भुरगो आपणागे बिहेवियर दिता, इतू त्रास कोत्ता, लिसांव कोन्ना, जाल्यार तुवें तें मानून घेतलें, आवय तो लिसांव कोन्ना, तूं तें पोतून उलोयत रावलें, जाल्यार कितें जाता, तूं तें चिंतिता आनी तेंच तुगे मोना येता. पूण देवान कितें सांगिलां, तो संवसाराचो उजवाड, ही इज द लायट ऑफ द वर्ल्ड. सो हे भाशेन धाकले उतरांनी तांकां समजिकाय दिल तशें तांकां देवान उजवाड दिलो तांगे मोनाक, आनी तो ती मोटरसायकलीचेर बसून वयता तें चिंतपा लागलें. आनी म्हाका बरें दिसलें तें म्हाका सांगत ते भाशेन, आपूण तूं कितें सांगता तें चिंतपा लागलें. आनी तो हे भाशेन मस्ती कोत्ता जाणो आपूण म्हणलें, जेजू तूं तेगे जिवितां आहा, तुवें ताका उजवाड म्हूण सांगिलां, दुस्माना कोड सोरिंगाचो, हे भाशेन आनी तें उलयता तें चोयन म्हाका देवागे ग्लोरी येदेशें. वी आर कॉल्ड टू शेम द वायज. आमी फुलीश, आमी मनशी कोणू, आमकां देव इंचून काडटा, हुंयच्या सान आपूण आमकां उतर दिता आनी तें उतर आमकां शिकयता. आनी तें आतां ब्रदर आमकां सोदां सांगत चोय, दुसऱ्या आमी उतर शिकोवपाक, दुसऱ्या आमी उतर शिकयलें म्हणटरी तो उजवाड आमी दुसऱ्या दिताय, तें देवागे उतर शिकयताय आनी देव आपूण हें कोत्ता. What is that, Flavit? 1 Corinthians, 2 Corinthians 1:27, I think. सो आमी कोण होरें चोवपा गेल्या, आमी कोण, हुंय सान आमकां देव इंचून काडटा आनी हुंय सान आमकां देव तें उतर शिकयता. पूण तें उतर 27 27 sister. 1 Corinthians आसता बाय तें. Okay. 1 Corinthians Yeah, shame the wise. आणि chapter. 1 Corinthians 1:27. Okay. सो हे भाशेन कोण आमी कोण, पूण जोरी आमी तें उतर आयकूं येताय, सगळे पाटी आयज ब्रदर म्हणटा आपूण आज रेस्ट घेता, तुमी उलोयाय. सगळे पाट जोरी आमी उतर आयकिलें जाल्यार उलोयतो कोणू, दुसऱ्या सांगतो कोणू, आमी आयकिलें आमी घेवन गेलीं घारा, पूण दुसऱ्या सांगतो कोणू, दुसऱ्या एक्सप्लेन कोत्तो कोणू. आनी म्हाका कितें दिसोता जाणो पर्सनली, जे मनशा ओडचून आहा ते मनशा देव आमचे बोगले धाडटा. आतां ही सिंपल बायल ती म्हाका मेळ्ळो कोडे उलोवपा लागली, आपणा एक प्रॉब्लम आहा म्हणजे आतां आमगे गांवांत तांकां दिसोता म्हजे भितो कितें जाल्यार दुसरें आहा म्हण, कळ्ळें. दुसरें म्हणजे हे पाटी हांव गेल्या सगल्या नेबरांगे बी कितें फंक्शन आहा, म्हाका प्रेयर कर म्हणटाय, तूं प्रेयर कोरया, तूं रोजार कोरया, बिफोर मिल्स कितें प्रेयर आहा हांव कोत्ता. आनी हांव म्हणटा ओके हांव कोत्ता, नो प्रॉब्लम. सो सगल्यांक तें एक म्हणजे आमचे भितर तें उतर आहा जालें म्हणटरी आमचे भितर उजवाड दुसऱ्या दिसली पडटा. दुसरें आनी आमच्या ना पासून म्हणपा ना हांव कोन्ना, कितें को म्हणचें, कित्याक पवित्र आत्मा म्हणटा तूं घे टायम तो, तूं कर रोजार. आनी मागीर तें प्रेयर केलें म्हणटरी आवय तूं कितें कोन्न हे भाशेन प्रेयर कोत्ता, पवित्र आत्मा रियली तो इतलो विस्वाशी, इतलो मोहिमेवंत. चोय हिंग कितें सांगता चोय, तोरी जाणारांक लोचयेक घालूं, त्या कोणाक
कितें गो तें बारकें मुगो सारकें फोन कोण वाचिता मातशें हॅलो कोण ना इंका हिंगा प्रेज जीसस वाचता ओके तरी जाणाराक लोजेक घालूंक जे कोणाक संवसार पिशे म्हूण धरतात तांकांच देवान विचून काडल्यान आनी सोबतीवंतांक लोजेक घालूंक जे कोणाक संवसार असोक्त म्हूण लेखता तांकांच देवान विचून काडल्यान आमेन प्रेज गॉड आनी होरे कोण आमी सादी मनशां सादी देवान पूण देवान विचून काडलें आमकां देवान हाडलें आमकां हे जाग्यार देवान पावयलें आमकां उतरा कडेन इतू तेंप आमी उतर आयकिलां तें उतर आमकां मेळ्ळां तें आमी आयकून आमगे काळजां घेतलां पूण तोंडान उलयलें दुसऱ्या सांगिलां कित तरी केलां तें उतरानू हांव नेणो आमी ब्रादर सांगोत ते भाशेन आमी जोडटी दिवपाची बाय मारिया आमी दुसऱ्यांक कितें सांगचे पयलीं आमकां ते कॉन्फिडन्स आसूंक जाय आमकां ते कन्विक्शन आसूंक जाय ते सांगपाक येस ब्रदर जेन्ना आमी तें उतर आयकता आमकां तें उतर पाळून आनी ताजो फायदो ताजी पदवी ताजें बरेंपण त्या उतराचें म्हज्या जिवितांत म्हाका मेळोंक गरजेचें ना तर कितें जाता हांवें कोणाचें आयकलें बरयलें मागीर कोणाक सांगलें आनी तो लोक म्हणटलो तुज्या जिवितांत अशें घडलां तूं आमी कितें म्हणटलें करेक्ट येस पळय आमकां गोवायकी दिवपाक आमकां टेस्टमनी दिवपाक कित्याक गरजेचें कित्याक जेन्ना आमी उतर आयकता कोण आमकां उतर सांगता वा पवित्र आत्मा आमचे कडेन डायरेक्टली उलयता पवित्र आत्मा दोन भाशेनी उलयता एक तर आमकां डायरेक्टली उलयता आनी एक तो कोण प्रिचरा वरवीं एनॉयंटेड प्रिचरा वरवीं तो उलयता पूण खंयचेय भाशेन उलयलो जाल्यार हांवें तें उतर आयकलें सजमणी घेतली आनी तें उतर हांवें पाळलें जाल्यार आतां म्हाका ते कॉन्फिडन्स म्हाका खात्री आहा की हें उतर म्हज्या जिवितांत घडलां जाल्यार दुसऱ्या जिवितांत घडटलेंच म्हणून आनी तेन्नाच की म्हाका कॉन्फिडन्स आहा म्हाका ती उमेद आहा तें उतर दुसऱ्यांक दिवपाक सारकें येस ना तर दुसऱ्यांक ही गोवायकी देखून आमी जी उतर आयकता आमीच तें उतर पाळून आमीच त्या उतराचो फायदो आमकां पयलो मेळ्ळो गरजेचो व्हेरी इम्पॉर्टंट ना तर कितें जाता हांव खूब पाटी म्हणटा आमी तें उतर दुसऱ्यांक दिवंक जाय आमी आमच्या शेजाऱ्या कडेन वचोंक जाय आमी तांकां बरी खबर दिवंक जाय वय पूण इतलीं वर्सां आमी म्हणटा आमी उतरान आहा वी आर इन द वर्ल्ड बरें इन द वर्ल्ड आतां कशें कळटलें की वी आर इन द वर्ल्ड कित्याक आमी क्लासीक येता म्हणून बुधवारा दीस वा आमी ह्या प्रिचराचें त्या प्रिचराचें उतर आयकता म्हणून वी आर इन द वर्ल्ड ना वी आर इन द वर्ल्ड बिकॉज आमी तें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी ताचो फायदो पळयला देवाची मोहिमा पळयल्या आनी देखून आमकां ती खात्री आहा कॉन्फिडन्स आहा तें उतर दुसऱ्यांक दिवपाक तांकां उजवाड दिवपाक आमेन प्रेज गॉड येस एक्झॅक्टली बरें कोण सांगलें हालेलुया व्हेरी गुड हालेलुया येस ना तर आमकां ते कॉन्फिडन्स आसचे ना आमी फकत आयकतले कांय गोवायकी आसची ना आमी दुसऱ्यांक सांगपाक पावची ना कित्याक आमीच तें उतर पाडटा आमी आमकांच फटयता देवाचें उतर आमकां सांगतात जाकोबाचो 1:20 म्हणटा तुमी फकत उतर आयकनाकात तुमी फकत उतर आयकनाकात पूण तें उतर पाळात कित्याक जो कोण उतर आयकता आनी पाळिना तो आपणाकूच फटयता पळयात जाकोबाचो 1:20 वाचूया कितें म्हणटा देवाचें उतर फकत आयकून फटयनाकात पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात जेजू कारगा जेजू कारगा जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तो आतां देवाची मोहिमा पळयता आतां आमी म्हणटा न्ही तूं देवाचें उतर आयकताय तूं उतर पाळटाय बरें आहा कशें आमकां कळटलें की आमी खरेपणी तें उतर पाळटा म्हणून कोत्ता म्हणून आमकां परिक्षा येतलीच परीक्षा येतली कित्याक परीक्षा येना जाल्यार
ते उतर आमच्या काळजांत आमचे भितर गोड चिपकून रावचे ना, कित्याक Praise त्या God. त्या उतराची परीक्षा, त्या उतराचो टेस्ट, उतराचो त्या उतराक आमच्या जिवितांत आमच्या बावटाक प्रेशर केन्नाच येवंक ना. जेन्ना आमच्या बावट our faith has been tested, त्या उतरा वरवीं आमकां ते जोईत मेळटा, आमच्या परीक्षा वरवीं आमी पास जाल्या. आतां परीक्षा आमकां ती टेस्टमनी आसतली आनी ते उतर भितर चिपकून रावतले. सैतानाक म्हज्या जिवितांत पदवी आशिना. तेन्ना म्हाका खात्री आहा, म्हाका कॉन्फिडन्स आहा दुसऱ्यांक वचोन तें उतर सांगपाक. Amen. Praise God. Yeah. Thank you, Jesus. Yeah. Yes. Praise God. Praise Praise God. God. Praise God. So म्हाका दिसलें कंटिन्यू कोत म्हणटा. So ना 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 ना, हांवें बेश्टें मदल्यान कित्याक तूं म्हणूंक लागली की हांवें तें उतर दुसऱ्यांक दिवंक जाय, आमी सांगूंक yes, जाय, कोणाक yeah. दिवंक जाय. पूण तें करचे आदीं तें उतर म्हज्या जिवितांत मास जावंक जाय, म्हजे भितर मास जावंक जाय. ना तर कितें जातलें, म्हाका ती उमीद आसची ना, म्हाका कॉन्फिडन्स आसचें ना तें उतर कोणाक दिवपाक. केन्नाच कॉन्फिडन्स आसचें ना. कित्याक हांव कोणाक थंयसर पळय, बाय मारियान आमची म्हणजे भयणीनो आयकात, तुमी जाणो आमी खूब तुवेंच म्हणलें आतां, आमी इगर्जेक वेता, आमी सगळीं इगर्जेक वेता. थोडीं सदां घाल इगर्जेक वेतात, थोडीं आयतारा दीस आयकोंक वेतात. आमी थंयसर उतर आयकूंक वेता, शर्मा आयकूंक वेता. थंयसर फकत काणी आयकली. थंयसर आमी कशे भाशेन तें उतर आमी सजमल्या, कित्याक जो कोण सांगता तो ताणेंच तें पाळलां, तोच तें उतर जियेता. तेच उतर ताणें आपल्या जिवितांत जैतिवंत जिवीत आपल्या जिवितांत पळयलां. जेन्ना तो थंयसर उबे रावन तें उतर सांगता, जो कोण आयकता म्हणटा ताच्या जिवितांत अशें घडलां जाल्यार म्हज्या जिवितांत घडोंक जाता. पूण थंयसर आमी फकत काणयो आयकता जाल्यार, फकत आमी धर्म करता जाल्यार, आमचें ऑब्लिगेशन करता जाल्यार, गेलें आयकलें घरा गेलीं, तांकांय फायदो ना, तुमकांय फायदो ना. पूण आमी फकत ऑब्लिगेशन केलें. आमी कितें शिकल्या थंयसर? आमकां कितें फायदो जालो? आमचो संबंद जेजूशी वाडलो? आमकां सजमणी मेवली? पूण आजून पासून इग्रोज मातयेन आमी शेरी म्हणटा, आजून आमच्या गिन्यानान ह्यो वस्तू वचोना, आजून ऑब्लिगेशन करता. Praise God. देखून आमकां सदांकाळ तें उतर आयकून, उतराचेर नियाळ करून तें उतर पाळून गरजेचें. इगर्जेक सोडा, त्यो काणयो सोडा, पूण जेजूक सोडी नाका, उतर सोडी नाका. तें उतर भितर रिगून रोवन तें उतर पाळूंक तेन्नाच की आमच्या दुसऱ्याक दिवंक जाता, आमच्या देवाच्या रात फुडें सरपाक वावरूंक जाता. Praise God. Thank you, Jesus. That's the way. Praise God. So, yeah, आणि होरें सारकें सांगलें ब्रदर, बरे भाशेन लायक सिम्प्लिफाय करून सांगलें. होरें म्हाका तर कॉन्फिडन्स ना, म्हाका तर एक टेस्टिमनी ना मुगेली, मुगे काळजांतल्यान तें उतर हांवें मुगे केलें ना जाल्यार म्हाका तें दुसऱ्या दिवपाक जायना. कित्याक तें मागीर फेक स्टोरी जाली सांगपाक. पूण जेन्ना आमी तें उतर आमगे कोत्ताय, तें उतर आमचे भितर जिवीत जाता, तेदो आमच्यान दुसऱ्या सांगपाक जाता. कित्याक दुसऱ्यागे लायफ चोयल जाल्यार आमकां दिसती पडटा, कित्याक तांकां उतर ना जायन ती कितकोन तांकां बुडयता तो सैतान, सोतायता. पूण तें उतर ना तांकोडे आनी सांगलें जाल्यार तांकां सोंगचें कांय ना, कित्याक देवागे उतर सांगता, माय पीपल पॅरिश, मुगे लोकांचें निसंठण जाता, तांकां जाणवाय ना म्हूण. आनी आमी तेच जाग्यार आहलोलीं पयलीं. पूण आतां तें उतर आमचे भितून आमकां उजवाड दाखयता, वाट दाखयता. आनी सगल्याचोय आतां हांव घरा गेलें म्हणटरी म्हाका काम करपा पडटा, ऑफीस हें तें. खूंय गेल्यार हांव म्हणटा, आनी हांव कोणाक 100 रुपया दिवपी न्ही तांकां, पागार मेळटा तांकां. सो गेल जाल्या पासून हांव भायर सरता आसतना म्हणटा, लॉर्ड तूं म्हज्या पयलीं तूं गेला, तूं वचून त्या मनशा मेळ्ळा, थंय तें काम केलां मुगेलें. आनी थिंग त्या ऑफिसरा बले गेल्यार सगलें काम जाता सारकें. कित्याक उलयलें जाल्यार म्हाका आनी परतून पावट पडलें ना ही पाटी. सगलें हें कोन्न बरे भाशेन जालें. आनी म्हाका होरें दिसोलें, कित्याक हांव म्हाका प्रिन्सेस म्हणटा, प्रिन्सेस हांव देवागे राजा आहा म्हणल्यार मुगे बापूय राजा. सो म्हाका दिसोलें हे भाशेन
मनशा बोली आम कोणू जावं कोणू आमकां कचरो म्हणू कोणू आमकां पिशी म्हणू पूण आमगे देव आमकां आपणागे विंचलो म्हणटा आपणागे विंचून काडलो म्हणटा आनी तो आमकां दाखयता कित्याक कोणें मनशान 1 Corinthians 2:6 कोण घाता फ्लावी तुंच घाता या सो तो आमकां कोण हुंयचे दोड्यान चोयलो ना तें 2:6 or 9 सकल असो हुंयच्या दोड्यान चोयलो ना तें देवान 9 आपणाचो मुख कोत्तल्यांक तयार केला तें दोळ्यांनी पळोवंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या मनांत तें आटापूंक ना तो सिस्टर हय वाच गो बाय पूण देवान आपणाचो मुख कोत्तल्यांक तयार केला तें दोळ्यांनी पळोवंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या मनांत आटापूंक ना अशें क्रिस्तूच पवित्र पुस्तकांत बरयलोलें आसा तें पोरमोणें आमेन प्रेज गॉड आनी हे म्हाका आतां म्हाका ते स्क्रिप्चरा उगडास येयलो हें म्हाका दिसोलें हे पाटी कित्याक सामको मातशें पूण टायम ना इतलो लायफ मुगे सारकें बारबोर एक येता कित्याक मुगे भुरगे गेले फॅमिली आगलोली आनी सगळी घोडबोड आनी सगळें हें पूण एक म्हाका आवाज सांगता जस्ट काम डावन जस्ट बी पीसफूल पीस लेट देयर बी पीस यू नो आनी सगळें देवान म्हाका दाखयलें कोणाच्यान चिंतू जायना तसोलें आपूण तुका दवरलें म्हण देवान आपणागे मोग कोत्तल्यांक आमी आनी कोणागे मोग कोत्ताय फकत देवाचो ताणें तयार केला दोळ्यांनी पळोवंक जायना कानांनी आयकूंक जायना मनशाच्या मनान आटापूंक जायना हें आमकां दवरलां म्हणल्यार चोय केदें व्हडलें पार्सल तें आमकोडें सो प्रेज गॉड आनी दुसरें म्हणल्यार 2 Thessalonians 3:3 घालया मागीर ओवर टू यू ब्रदर जायत जालें पूण म्हाका उगडास येना आतां आर्कान जेजूक प्रेज जीसस पवित्र महा सगळे उगडास करतलो खूब जाणां आहात हांगा गोवायकी दिवपाक तयार जाल्यात तूंच म्हणनाका म्हाका दी म्हाका उलोवपाक खूब जाणां आहा लायन लागल्या सगळ्यांची हालेलुया थँक यू जीसस हालेलुया ओके गो जोनिना 3 वाच गो बाय पूण सोमी विस्वाशी तो तुमकां घोटाय दितलो आनी वायटव्याच्या हातांतली तुमकां राखतलो आमेन आमेन सगळे चोय सर्वेस्पोर विस्वाशी आमगे सोमी देव विस्वाशी आमी घातकी जायत पूण तो केन्ना घात करना तो आपणागे विस्वाशीपण सदांच सांबाळटा सो तो वायट येते त्या हातान तो आमकां सदांच निवाडटलो आमकां राखतलो सांबाळटलो आनी हें म्हाका जालें कित्याक सगळें कितें वायट येता तें देव सगळें बरें कोत्ता ते वेळार घोडी म्हाका कितें वायट आयलें तें देवान घोडये म्हाका नियाडपाक कितें ऑल थिंग्स वर्क फॉर आवर गूड सो ते भाशेन प्रेज गॉड आर्कान जेजूक थँक यू जीसस आतां आनी कोण आहाय ती सांगाय बाय आयज ब्रदर उलोय ना हुंय आज माझी एक टेस्टमनी माझ्या ऑफिसान जीसस माझ्या ऑफिसान एकले स्टाफ काम करतात तो ते म्हजे बोले धांवून येयले जॉनिना म्हणून लागले आपणागे नात बरी ना UK 2 वर्सांचे तेका इन्फेक्शन जालें म्हणून मातशें मागणी करुया म्हणलें मागीर तेका देवाची उतराची ओळख दिली आनी देवाचें उतर कितें तेका केन्ना हांव अशें करून सांगतालें तेका जायते पावटी आनी तें सोत मानू लागलें आनी मागीर आयकोंक लागलें आमी म्हणून लागलें मागणी करुया हांवें म्हणलें बरें करुया मागीर परत तेका हांवें देवाच्या उतराची मातशें ओळख सांगलें आनी मागीर मागणी केली उपरांत आमी तो अधिकार घेयलो ह्या भुरग्याक कितें जावचें ना आनी तें एडमीट उरचें ना म्हणटरी तें इन्फेक्शन जालें म्हणटरी तें भुरग्याक वादी घालूंक पडटा एडमीट केलें म्हणटरी मागीर तेका युरीन भायर सरता पूण ह्या भुरग्याक इतलें देवान राखलें की युरीन इन्फेक्शन तेका वादी घायनासतना 2 वरां भितर तेका आपुणूच तेका मुतोंक जालें आनी तेका मागीर डिस्चार्ज मेळ्ळो देखून देवाक आमी आर्गां दिता ह्या वेळार प्रेज गॉड थँक यू जीसस थँक यू जीसस आनी तेंचोय भावार्थ वाडलो देवाच्या उतरांतल्यान प्रेज गॉड जीसस वाव थँक यू जीसस
Praise God. प्रेज गॉड मागी आनी कोण हा Yeah, या brother Magi. अंकल Yeah, praise प्रेज God. जीसस Yes, आमगे हिंगा शेजाऱ्या एक अंकल आहा, अंकल एंड आंटी. ओके, सो मुगे चेडो म्हणजे भायर सोन येयलो दुबय सोन, अँड सगळे पाट न्हू येयलो पाट ती रोखडी भायर येताय जाप करपा. सो एक पावटी ती आंटी एकली येयली आनी अंकल येवं ना. सो आम तेका विचारलें, अरे अंकल खंय आहा? अँड ती म्हणपा लागली ना अंकल बरो ना, तेगे प्रेशर वाडोला 180 समथींग एंड अबाव आहा अशें म्हण. आनी तो तेका मातशें अनइजी जालो म्हूण तो न्हिदोन आहा. सो तो मातशें भियोन तो न्हिदोन आहलोच दिसता म्हाका. ओके, सो आमी मातशें रावलीं, सगळें हें केलें आनी तेज बगले गेलीं another half an hour. Okay, and so I just asked him how are you and all that, and he explained to me what happened. Ani maka jiwa baren disna magi I tek म्हणलें, so my son went home and I was there. Okay, magi I म्हणलें तेका अंकल हांव मातशें तुजे रोजार कोत्ता आनी तुका मातशें एक्सप्लेन कोत्ता हें देवागे उतर. सो हांवें तेका सांगिल्लें डिवायन एक्सचेंज तें एक्सप्लेन केलें तेका. आनी Isaiah 53:4-5 I gave the word, and 1 Peter 2:24 also, like जेजून आमगे सोगलें आपणाचेर घेयलां आनी आमकां सुटका दिल्या, सो पेकोणी दिल्या, तें एक्सप्लेन केलें तेका. आनी तूं म्हणलें ही सोगलीं स्क्रिप्चर मोडीत राव आनी तेच मिनींग तेका सांगिल्लें, हांवें एक्सप्लेन केलें. And I told him, like, no, like, you have to keep giving thanks that you're already healed and your blood pressure is normal and all that. I explained to him. And 1 Thessalonians 5:16, 17, 18, I think, that also I gave one scripture. And magi I teka rozar kurpa comments kele. So like how you said, no, Matthew 18:18. I bind, I curse, and I rebuke that spirit of infirmity. And I believe your blood pressure is normal, and your Jesus's precious blood is flowing into your body. हे सगळें तेका रोजार केलें हांवें तेजेर. आनी सांगिल्लें तूं आतां फेथ तुवें तुगे दाखोवपा जाय एक्शनान. सो तूं बरो जाल म्हूण तूं बिलीव कोर आनी तूं आतां उठ आनी भोंवपा लाग मातशें, म्हणजे न्हिदोन राव नाका. So by like evening he was out, like he was about like म्हणजे भोंवपा लागलो म्हाका दिसती पळटो आमगे थिंगसोन. And मागीर मातशें इवनिंग हांवें तेका विचारलें केसो आहा अंकल. सो तो म्हणपा लागलो आतां सारको बरो जालो, हांव पण बरो आहा. सो लायक जेजू जेजू कारका. कारका. Praise God. yeah, praise God. And I was happy like to see him. And then he was with the Bible, reading the Bible, saying the scriptures. So I saw him reading and all. And he's like आता पयलोसून बायबल बी रीड कोता दिसता, पूण तेका न्हू उतरां तितू ओडोक आसोना. सो ते मातशें एक्सप्लेन केलें तें तेकाय मागीर बरें दिसोलें. प्रेज गॉड. एंड आर्गां जेजू. जेजू कारका. So जेजू जेजू कारका. Praise God. Jesus. Thank you, Jesus. All glory to God. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Wow. आनी कोण आहा? चलाय सांगाय आर्गां जेजूक. Argan Jesus. जेजूक. मुझी स्मॉल एक हा टेस्टिमनी. मुझ्या घरा कोण हॅलो हॅलो मरिया, आयकताय आमी. मुझ्या घरा कोण लास्ट विकान एक विजिटींग येयले. मुझे हे जाला न्हू हातीचें डिसलोकेटेड येयले होबरेक म्हणून. होबरेक येयल्या उपरांत आमी हांव न्हू कोणूय येयलो न्हू देवाचें कोण उगडास करता कितें म्हणटा, जस्ट वेटींग फॉर द चान्स म्हाका उलोवंक मेवतलें म्हणून. तो कोणाक विजिटींग येयलें म्हणटा लोडो लोक कितें लोकांचे गजाली करता हांगा जालें तशें, बट तेणी तें करूंक ना. तेणें एकदां एक देवाचें उतर काडलें आनी हांवें म्हाजें कॉमेंट्स केलें. तेणें कितें म्हणलें, मरिया देव म्हणटा न्हू आमी वेन 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst. तो देव आमचे मोदेक हा म्हणून तुवें हें उतर चालू केली. Praise God.
Thank you, Praise Jesus. God. Praise Praise God. God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Jesus. That is so nice, Maria. And in देव अपूर्ण conversation start कोत्ता आपणांगे खबर अपूर्ण start कोत्ता. Isn't वय it? आमकां opportunity दिता. वय Thank you, सिस्टर. Jesus. आनी एक आसा न्हू सिस्टर, आयजूच म्हाका कोणाचो दनपारां फोन येयलो, म्हणटा म्हाका म्हाज्या चेड्याक प्रे कर. आनी कितें जालें? ताका म्हणटा जॉबाचो काडलो. हांवें सांगलें ही इज अ लॉयर ताणें म्हणलें जॉबाचो काडूंक कितें कारण आसतलें? मागीर ताणें म्हाका सांगलें ते ऑफीस तो काम करता थिंगा ते न्हू सोरो बापूय येतात आनी दुसरी एक बायल आहा ती दुसऱ्यां कोणाक हाडटा. समजलें न्हू तुमी? Yeah. तुमी वय. तर हांवें त्या उतराक तेसोलिनिया 3:3 न्हू हांवें ताका म्हणलें पळय देवाचें कितें तरी कारण आहा ताका काडपाक. तो तेंचे कंपनीन पडलेलो जाल्यार तो वच जावपाचो. ही ऑल्सो मे एंटर इन टू दॅट. सो तूं भियेनाकाय. देव आसा आनी देव केन्नाच खोट्यांक लेखन करना. तो बरेंच करतलो आनी ताका तेजो बेटर प्लॅन आहा. तूं इतलेंच मान तुज्या चेड्याक दुसरें जॉब मेवलें म्हूण. फिलिपीन 4:19 ताका सांगलें म्हूण. आनी विस्वास दवर. तूं माय आसा आनी शी इज अ विडो. अशें तूं माय आसा आनी तूं विडो आहा प्लस. देव तुका केन्नाच सोडचो ना. ताका तें न्हू मातशें एनकरेजमेंट मेवलें. ते म्हणटा वय मारया. अशें भियेनाकाय. आयल कीप इन माय प्रे. तूंय माग. मागीर प्रे सदांच देव आयकोता. केन्ना आयज ना फाल्यां तेजें फळ मेवतात. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. जेजू कारगा. जेजू Jesu कारगा. कारका. आपल्या जेजू. Praise God. आणि कोण आहा? Praise Jesus. Thank you, Jesus. सगळ्यांको testimony आहाय Jesus. Praise God. विचून काडल्या न्हू देवान आमकां. Amen. Thank you, Jesus. आमचो सोल्जर आहा न्हू स्ट्रॉंग फेथाचो. Amen. ब्रदर आहा न्हू. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Praise Jesus. बरें. हांव तुमकां एक कितें सांगूंक सोदतां आयज. नो प्रॉब्लम. जेजू कारगा. Jesu कारका. तुम्ही सगळीं जाणो की आमच्या जिवितांत केन्ना कितें घडटा न्ही. आतां हांव आयकतालो बाय मारियाची टेस्टिमनी की ती पडली म्हणून. आमची बाय मारिया जी अहमदाबाद आहा ती पडली म्हणून. तुमी सगळीं मारिया पडटात सगळां. हांव कित्याक पडटात म्हणून. पूण हांव एक गोश्ट सांगूंक सोदतां. जेन्ना तुमी सांगताले बाय मारियाची खबर तेन्ना तुजी पडली म्हणून मार लागलो. जाणे आमच्या जिवितांत जेन्ना कितें घडटा आयकात हांव कितें सांगता तें. त्या वेळार जेन्ना तुमची गोवायकी आयलो पवित्र कितें म्हाका सांगूंक सोदतालो. जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें आमी पळयता. समजा कोण पडलो, कोणाक एक्सिडेंट जालो, कोणाक कॅन्सर जालो, कोणाचें काम गेलें म्हणजे ताका कामांतली काडली, तांच्या काजारी जिवितांत कितें घडलें, कितें तरी त्रास भोगले, कितें त्रास येयले. जाणय ही जावन आसा एक बरी खबर. Praise God. हालेलुया. तुम्ही हालेलुया आनी प्रेज गॉड कित्याक म्हणलें हांव विचारूंक सोदतां. कित्याक म्हणलें? हांवें बरी. म्हणलें जेन्ना ही वस्तू आमकां दिश्टी पडटा हांवें म्हणलें ही जावन आसा एक बरी बरी खबर. खबर. कित्याक जावन आसा बरी? कोण पडत जाल्यार वा कितें वायट जायत जाल्यार ही बरी खबर. कित्याक कित्याक तुम्ही हालेलुया प्रेज गॉड हांवें म्हणलें बरी खबर. पूण बरी खबर कित्याक? We have to Yes, dear. rejoice. Good news. Because we have to rejoice. Suffering येता तेन्ना rejoice करूंक जाय. We have to rejoice. Saint Paul म्हणटा. You must rejoice because we are suffering.
No, no. No? Test your faith. Test, yeah. Yeah. That also is there. पळयात हांव कितें सांगता तें आयकात आं. Okay. Praise God. ह्या टेस्टिमनी वरवीं म्हाका पवित्र कितें सांगलें. ओके, लिसन. Mhm. जेन्ना म्हज्या जिवितांत कितें घडोवन येता तें केन्नाच घडोना ओत्मीक संवसारान घडल्या बगोन. Praise God. आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें इंग्लिशीन सांगता. Wait. Nothing happens in the physical world unless it has already happened In in the the spiritual. spiritual world, because the physical world वो जो संसार हा, ह्या संसारान जी आमी जियेता वो संसार जावन आसा बाळूक, भुरगो, मीन्स इट्स द चाइल्ड वर्ल्ड. Okay, yeah, okay. आणि पेरंट वर्ल्ड म्हणजे पाय मायचो संसार म्हणजे तो व्हडलो संसार जावन आसा Up. ओत्मीक संसार, Both mix. स्पिरिच्युअल वर्ल्ड. म्हणटच स्पिरिच्युअल संसारान काबार जातकूच तेन्ना ते खी घडटा, Physical. Physical. फिजिकल घडटा. सारके Mhm. कळले सगळे. Praise God. आता Yeah. तुमकां आतां स्क्रिप्चर दिता. आतां स्क्रिप्चर दिल्या उपरांत तुमकां कळटलें कित्याक हांवें बरी खबर म्हणली ती. ओके, Okay. Yes. आता तुम्ही Yes. So let's brother. put 2 Corinthians chapter 4, दुसरी चीट कोरिंथकारांक विसवोर 4 वोड 18. आता कोण आता म्हाका ही स्क्रिप्चर आयकोन आता कोण आता सेलिब्रेट करतलो तांकां सोजमणी मेळटली. ताजे उपरांत सोजमणी दिता. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. वाचात, एकदम हळू वाचात, स्लोली. म्हणटच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें दान मोल लायना, पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूंचेर. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडेच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडना त्यो सासणाक तोपतात. आमेन. Praise God. Amen. Praise God. हालेलुया. Hallelujah. Praise God. कळले? दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात. उरतात. ही जावन आसा बरी खबर. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात. कित्याक जे दिश्टी पडटा ते सदांकाल उरचे ना, पूण दिश्टी पडना ते सासणाक तोपता. Amen. आमच्या जिवितांत कितें आमी आतां घडलां आनी बरी खबर म्हणल्यार हांव तुमकां सांगता म्हज्या भयणीनो, आयकात. ह्या संवसारान कितें घडचे आदीं आमच्यान ते ओत्मीक संवसारान कॅन्सल करूंक जाता. Okay, wait, say that again, brother. ह्या संवसारान घडचे आदीं Yeah. आमी कितें चूक केल्या जाल्यार आमच्यान ती ओत्मीक संवसारान कॅन्सल करूंक जाता. Okay. If I have sown a seed, हांवें तें बीं घातलां जाल्यार तें बियांचें पीक खंय येतलें पयलें? हांव जेन्ना म्हज्या जिवितांत एक बीं घालतां ताचें फळ पयलें खंय येतलें? म्हाकाच येतलें. म्हाकाच येतलें. ओत्मीक संवसारान, in the Okay. spiritual world first. म्हज्या भयणीनो, आयकात. देवान हो संवसार असो रचला की आमी समज आमी ह्या संवसारान एक बीं घालीत जाल्यार आतां शेतकार ती आपल्या शेतान बीं घालता आनी ताच्या उपरांत थोडे शिंपता आनी ताका तें पीक मेळटा. वय की ना? Wait. आमी समजता की म्हाका दिसता म्हणून, म्हज्या दोळ्यान दिश्टी पडटा म्हणून हांव आतां तें बीं खंय घालता? ह्या संवसारानूच घालता. पूण खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांत कसलें बीं घालता तें बीं हांव कशें घालता? 3 भाशांनी घालता. एक म्हज्या चिंतनांनी,
एक म्हज्या उतरांनी उतरां. आणि Correct. एक म्हज्या कोन्यांनी. पोरण्यान. हें आसा. आयकता तुम्ही? I sow the seed with my thoughts, with my words, and with my Action. Action. आयकतात तुम्ही? आता समजा आयज हांव कालचे फाटी हांव शिकयतालो, दीस काबार जावचे आदीं हांवें आख्ख्या दिसाचो नियाळ करूंक जाय. हांवें कितें कसलीं चिंतनां येयल्या म्हज्या जिवितांत, कसलीं उतरां उलयल्यात, कसलीं कोन्यो हांवें केल्यात, ताचेर हांवें दूख भोगपाक गरजेचें, हांवें म्हजें मन बदलपाक गरजेचें, देवाचें बोगसणें मागपाक गरजेचें. कित्याक जें हांवें घालां तें फाटाक करून फास्ट ह्या संवसारान येवचें ना. ताका वेळ लागता, कित्याक ते पयले त्या ओत्मीक संवसारान तें अप्रुवल मेळोंक जाय ताका. आयकतात तुम्ही? Praise God. Yes, brother. Whatever Yes. seeds I have sown, I am not going to see the harvest of that tomorrow, because the harvest is first going to come in the spiritual world. Then the harvest will manifest on the earth. सगळी तुम्ही हात तुझे बरोबर होय Yes, brother. brother. देखून हांव जेन्ना चूक करता म्हज्या उतरांनी, म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या कोन्यांनी, म्हाका दीस काबार जावचे पयलीं न्हिदच्या आदीं देवाचें बोगसणें मागून तें पीक जें म्हज्या उतरां वरवीं कोन्यांनी जें वायट केलां तें पीक हांवें कॅन्सल करपाक एकदम गरजेचें. Praise ना God. तर तें येतलेंच ह्या संवसारान, आयज ना तर फाल्यां येतलेंच. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा? म्हणटोच म्हणटा, दोळ्यांक दिसती पडटात तसल्यो वस्तूचेर आमी आमचें दान मोड लायना, पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूचेर. म्हणटच कितें म्हणटा? दिश्टी पडना त्यो वस्तू कितें? आमची उतरां, आमची चिंतनां, ह्यो वस्तू, these are all going into the spiritual world. त्या ओत्मीक संवसारान एक बींक कशें त्या ओत्मीक संवसारान येता आनी थंयचो त्या ओत्मीक संवसारान तें किल्लोता. देखून म्हज्या भयणीनो, आमच्या चिंतनांनी, what a man thinks in his heart, so is he. Proverbs 23:7. ताच्या चिंतनांनी कितें आहा तें, ताच्या चिंतनांनी कितें माती गोबर आहा, वायटपण आहा, पातोक आहा, सामटेपण आहा, सगळें वायट आहा, वीक आहा, तें वीक काडपाक पयलें गरजेचें. कित्याक तें काडिना जाल्यार तें आतां येतलें म्हज्या उतरांनी, आनी उतरांनी येतकूच तें येतलें म्हज्या कोन्यांनी. देखून हें म्हजें मन, ही म्हजी चिंतनां, ताचेर हांवें कंट्रोल दवरपाक, कित्याक ही चिंतनां पासून ह्या ओत्मीक संवसारान येता एक बींक कशें, आनी थंयसर तें किल्लोता. हांवें कांय म्हणूंक ना, हांवें कांय करूंक ना, पूण तें बींक हांवें त्या ओत्मीक संवसारान गेलां आनी तें आतां ह्या म्हज्या जिवितान घडोवन येतलेंच. देखून म्हाका म्हज्या चिंतनाचेर कंट्रोल दवरून म्हाका गरजेचें. तें कशे भाशेन म्हज्यान दवरूंक जाता? फकत देवाच्या उतरां प्रमाणे. उतरां. कशे भाशेन हांव करता? पवित्र आत्मो सांत पावलूक शिकयता आनी दाखयता कशे भाशेन करपाक तें. दुसरी चीट कोरिंथकारांक 10:3-5 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 10 verses 3-5. ह्या चिंतनाचेर, कित्याक जें दिश्टी पडटा हें फकत टेम्पररी, जें दिश्टी पडना तें जावना सासणाक तोपता. पळोवया कशे भाशेन आमच्यान तें काडूंक जाता. दुसरी चीट आमी संवसारान जियेता खरें. 10:3-5 पर्यंत. आमी संवसारान जियेता खरें, पूण संवसारी हातयारां घेवन आमचें झूज आमी चलोना. आमची झुजाची हातयारां संवसारी हातयारां न्हय, देवाचे पदवेची हातयारां तीं, आनी खोटां मोडून उडोवंक तांकां बोड आसा.
आमी मोट्टाव ती फोटकिरी तोरगां चिंतनाची खोठां म्हणजे देवाचे खोरे ओळखी विरुद्ध उर्मोटेन उप्रासता ते सगळे फोटकिरे वाद विवाद आमी मोडून उडयताव आनी मनशांनी आपले संवसारी मोन सोडून क्रिस्ताचे मोन धरूंक आमी वावुरताव. जेजू तुमी कारगा. आमच्या सारके पुरो. जेजू Yes. कारगा. Praise Jesus. म्हणटोच ही म्हजी चिंतना जी आसात संवसाराची वायट चिंतना कोणाक वायट करपाक कोणाक दुखोवपाक टीट फॉर टॅट करपाक हे सगळें जे म्हज्या जिवितान आसा तें खिंचोन येता जे म्हाका म्हज्या दोळ्यांनी दिश्टी पडटा ते जे हांव म्हज्या कानांनी आयकता ते जे हांव चिंतना ही म्हज्या कोन्या वरवीं कोणें म्हाका कितें केलें त्या वरवीं हे सगळे म्हज्या मनान आतां येता. ही सगळी चिंतना हे सगळे वायटपण म्हज्या मनान येता. जेन्ना म्हज्या मनान येता हे मनान येता ते आतां एक बी कशें जाता खिंचोन ओत्मीक संवसारान. Praise God. तुम्ही म्हाका आयकतात हांव कितें सांगता. दिस इज होय, व्हेरी brother. डीप. वय वय Yes. डीप एकदम जे शिकयता एकदम डीप वय. हे सजमपाक गरजेचें पळय. आमी कितें करता कितें आमकां दिश्टी पडलें आमी बगसता हें कितें कितें बिश्टें आमचें दिश्टी पडटा तें ताजे वयर आमची भावना चलता. पूण हांव तुमकां सांगता आमचें चिंतप कशे भाशेन आमची चिंतना चलता आमकां दिश्टी पडटा तें. आमकां वॉट्सॅपाचेर कोण आपल्यो खबरो सांगता. आतां समजा आमी भायर आसता समजा हांव भायर आसता म्हणून गालफाक आसता आमी गोंया येता आमची बाय मारिया आतां ऑस्ट्रेलिया आहा ती गोंया येयली. बाय मारिया कशी हाय खंय पद चलता ऑस्ट्रेलिया खंय हा हे खंय हा मागीर ती ताका आपली खबरो सांगता ती आयकता मागीर ती सांगता त्यो खबरो सांगतात. पूण आतां कितें जाता एकामेकाच्यो खबरो सांगतात आमी सांगता पळय आमकां उमेद आसा सांगपाक. पूण त्या उतरांनी आमी खूब फाटी कितें सांगता जे आमकां दोळ्यांनी दिश्टी पडटा आमी कानांनी आयकलां आमच्या भावना प्रमाणे आमच्या हॉर्मोन्स प्रमाणे आमच्या सेंटिमेंट्स प्रमाणे आनी आतां आमी हांसता रडटा खबरो Praise करता God. आनी आमी विसरता. पूण त्या वेळार जी उतरां आमी उलयल्या जी चिंतना आमचे भितर येयली ती आतां सगळीं त्या ओत्मीक संवसारान एक बी कशें थंयसर किल्लोलें. आनी मागीर आमी म्हणटा पडली आमी अरे एक्सिडेंट जालो आनी Praise God. कशें पडलें उतरान हा आमी उतरान हा आमी देवाचें उतर आयकता. कित्याक अशें पडलें कित्याक पडली कित्याक तकली फोडली म्हजी कित्याक पल पडलें म्हाका आयकतात तुमी. वय वय ब्रदर. आमी चिंता की कित्याक म्हज्या जिवितान घडलें. मी दुसऱ्या लोकां भाशेन न्ही ती आयताराच्या दिसाक येता आमी तरी हांगा उतर शिकयता आमी तरी उतर वाचता आमी उतरान हांव बरें आहा उतरान हांव बरें आहा सगळीं उतरान. पूण त्या वेळार आमी आमची उतरां आमची चिंतना जी सदांकाळ वराच्या वरां चलतात दिसाक दिसाक चलतात चिंतना चलतात ताचेर आमी कसलो कंट्रोल दवरता काय हांव विचारता. हांव फकत प्रश्न विचारता जबाब तुमीच दियात. हांव विचारता आर वी कीपिंग अ कंट्रोल ऑन द थॉट्स ऑन आवर वर्ड्स एंड ऑफ कोर्स एक्शन्स इज द फायनल म्हणजे एक्शन जाले ते घडटलेच. पूण ऑन आवर वर्ड्स एंड ऑन आवर थॉट्स which are going as seed in the spiritual world waiting to harvest and manifest on the earth. हाचेर खरेपणी नियाळ करात. थिंक अबाउट इट. हांव तुमकां खरेंच सांगता हांव जेन्ना म्हज्या पर्सनल प्रेयर करता पवित्र ह्या विशीं म्हाका एक फावटी उलयतालो. आयज तुमी जेन्ना गोवायकी दिताल्यात बाय मारिया दिताली दुसरी मारिया दिली तुमी पडल्यात दोगांय आनी हांव आयकता आनी म्हणटा
कित्याक अशें म्हणलें पळय देवाची काकूत आहा देव आमचो मोग करता तो आमकां आज बोडवे धाडटा हें सगळें बरें आहा पूण हांव एक गोश्ट विचारता तुमकां एक गोश्ट विचारता ह्या संवसारांत कितें घडटा जाल्यार तें केन्नाच घडचें ना unless it is approved in the spiritual realm. Spiritual world. आत्मिक संवसारान अप्रुवल मेळचे पयलीं ह्या संवसारान कांयच घडना समजा तो एक्सिडेंट कोण पडलो कोण मेलो हांव तुमकां सांगता कोण प्रिचींग करीत जाल्यार म्हजे भाशेन हांव तुमकां सांगता हांगा कोण प्रिचींग करता हो कोणूय प्रिचर जावं 10 वर्सां 25 वर्सां 30 वर्सां 50 वर्सां कोणूय प्रिचींग करता जाल्यार पूण तो फकत उलयता पूण तें उतर तो पाळिना जाल्यार हांव तुका सांगता ताज्यान कितलें प्रिचींग करूंक जाता पूण शेकी जोडटेच्या दिसा जेजू ताका कितें सांगतलो ताका मी आयकूंक सोदतात वय ब्रदर्स प्रिचींग करतात त्या लोकांक म्हजे भाशेन Praise उतर God. करतात, फकत उलयतात पूण पाळिना जेजू कितें सांगतलो जाणा तांकां बरें घालता तुमकां दाखयता मातुवाचो 7वा विसवोड बोर्ड 21 ते 23 पर्यंत वाचूया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्सेस 21 to 23 ऐका हळू वाचात नियाळ करा ताचेर म्हाका सोम्या म्हणटात ती सगळींच स्वर्गार राज्यांत भितर सरची नात पूण फकत स्वर्गार आसतो म्हज्या बापाची खोशी करतात तीच स्वर्गार राज्यांत भितर सरतली बरें हा हे जेजून सांगलें आतां पळय जेजू कितें म्हणटलो तो लोक म्हणटलो हे आतां जेन्ना ताणें म्हणलें लोक आतां जो प्रिचींग करता देवाचें उतर परगट करता दुसऱ्यांक सांगता तांकां तो लोक कितें म्हणटलो आतां पळय जेजू पयलोच सांगता मागीर आयकात 22 तो दीस येतोच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सोबार विस्मितां आमी केलीं न्हय आतां कोण म्हणटलो जो कोण व्हडली विस्मिता करतालो देवाचें उतर परगट करतालो लोक ताका ब्रादर म्हणून वळखतालो पापा म्हणून वळखतालो फादर म्हणून वळखतालो बीस साहेब म्हणून वळखतालो ताका पोजिशन दिल्लें ताका हे भाशेन बरो मान दिवन ताका एड्रेस करताले ह्या सगळ्या लोकांक ते कितें म्हणटाले तुज्या नांवान आमी उतर परगट केलें तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले तुज्या नांवान आमी कितें केलें तुज्या नांवान विस्मिता आनी आमी केली विस्मिता केली न्हय ते म्हणटाले जेजू आतां पळय 22 वडील 23 वडील तो कितें म्हणटा आयकात 23 वडील कितें म्हणटा जेजू आनी तेन्ना हांव ताच्या तोंडार मारतलो खोटेपण कोत्तल्यानो म्हजे सोरशिणीं सोरात कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच ओळखुनात हाचो अर्थ कितें म्हणजे हाचो अर्थ न्ही की जेजू ताका एका वेळार वळखतालो ना असो न्ही की तो ताका एक दीस वळखतालो ताच्या बरोबर ओळखूंक बंद केलें जेजू कितें म्हणटा कित्याक हांव तुमकां केन्नाच ओळखूंक ना केन्नाच तो ताका केन्नाच वळखूंक ना ताका केन्नाच ताणें ओळख घेवंक ना तांची ते फकत आपले व्हडपण करपाक आपली व्हडपण दाखोवपाक ते कोत्ताले आनी जाणे म्हज्या भाव भयणीनो देवान एका गाडवाक पासून उजार करूंक जाता God can use a donkey to preach the gospel, but the donkey will not be saved. Praise God. God can use a donkey to preach, just like the donkey spoke.
एक गाड उलयले आनी प्रॉफेट बालाम उठयलो ना न्हिदलो तो कितें करतालो ताका दुडू दिले इस्रायली पोरचे आड उलोवपाक ताका दुडू मेवले खूब लोक आयज हा जो देवाचे उतर परगट करता ताका भिरांत हा तांच्या जिवितान कितें तरी घडला सगळो जो उजो आसलो पवित्र आत्म्याचो तो सगळो उजो आतां काबार जाला उजो the fire of God, the fire of the Holy Spirit is already extinguished from them, but they are still preaching. मी ऐकता ना किती सांगता ते वय ब्रदर If the fire of the Holy Spirit in you is finished and you continue preaching, you will continue preaching, but that preaching will not bring any souls to the kingdom. That Jesu तांकां केन्नाच ओळखूंक ना हाचेर तुमी नियाळ करा हांव कितें सांगता तें हाचेर नियाळ करा जो कोण अजून पासून बोरगोट करूंक चालू करूंक ना नो प्रॉब्लेम कित्याक तूं आतां कितें करताय तें उतर जें आयकताय तूं आतां तें पाडूंक प्रॉमिस करताय तूं ताचें फळ तुज्या जिवितान पडोवंक सोदताय तूंच तें तुज्या जिवितान करूंक जाय कित्याक जेजू म्हणटा परगट करचे आदीं तें उतर तुज्या जिवितान मास जावनी तें उतराचो फळ तुका मेळ्ळो न्ही पयलो आनी तुका फळ मेळटकूच तुजें जिवीत बदलतोच तूं वच दुसऱ्यांक सांग म्हज्या जिवितान ह्या उतराचो पावर हांवें पळयला हाचो फायदो म्हज्या जिवितान पडला तूं कर हांव तुका सांगता जे म्हज्या जिवितान घडला तुज्या जिवितान घडटलें कित्याक देव आपल्या उतराक विस्वाशी तो एकल्याकूच कांय दिना तो जो कोण भावार्थ धरता ताच्या उतराचेर ताका तो फायदो करता with that confidence I go and preach the gospel देखून खूब लोक हा आयज जो देवाचें उतर परगट करता विस्मितां करता जेजूच्या नांवान देंवचार काडटा आनी शेकीन जेजू ताका कितें म्हणटा जट्टेच्या दिसा हांव तुका केन्नाच ओळखूंक ना हांव तुका केन्नाच ओळखूंक ना कित्याक ओळखूंक ना कित्याक ताणें तेंच उतर केन्नाच पाडूंक ना Praise God. They were not doers of the word. They were only talk. Their thoughts were already going into the spiritual world. Their words were going as seed in the spiritual world. They were harvesting whatever they sowed in the spiritual, in the physical world. You need to be careful. देखून सदांकाळ न्हिदच्या आदीं सदांकाळ फकत सुमारान न्हय फकत नातालांच्या दिसान न्हय फकत कॉलेमाच्या वेळार न्हय सदांकाळ न्हिदच्या आदीं आमी आख्ख्या दिसान कितें चिंतना काडली आमी वॉट थॉट्स वी हॅड आनी तुका दीस जाता म्हणून जर थकत जाल्यार तूं न्हिदताय तुका वेळ मेळना म्हणून जेन्ना तूं कितें चिंताय वायट तुज्या तोंडांतलें कितें वायट सुट्टा आनी तुजो संबंद जेजूशी पवित्र आत्म्याची घट आसता त्याच वेळार तुका पवित्र आत्मो तुका कन्विक्ट करतलो त्याच वेळार ही सोय जातली त्याच वेळार तूं देवाचे भोगसणे मागतले त्याच वेळार कित्याक पवित्र आत्मा तुजे कडेन भितरल्यान उलयता तो तुका उगी रावना पूण तो पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलोवंक बंद केला जाल्यार आनी आमकां आतां कोणें शेरमाव दिवंक जाय आमच्या मनान हाडपाक हांव सांगता तुमकां म्हज्या भयणीनो आमची परिस्थिती एकदम वायट जाल्या कित्याक पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलोवपाक ताणें बंद केलां जेन्ना आमी कितें वायट करता पातक करता त्याच वेळार पवित्र आत्मा आमकां कन्विक्ट करतलो आमी देवाचें भोगसणें मागतले त्याच वेळार आमी तें उलोवपाचें बंद करतले आमची चिंतनां जी आसा ती त्या उतराचेर आमी कॅप्चर करतले देवाचें उतर घेवन आनी आमी त्यो कोन्यो करूंक पावचे ना जे बी आत्मीक संवसारान वेतेले आसले ते आतां कट जाता इट गेट्स कॅन्सल्ड आनी आतां ताचें पीक
म्हज्या ह्या संवसारांत म्हाका तें वायट पीक मेळना, फकत बरें पीक जें हांव बरीं चिंतना तें उतर उलोवन तें तें ओत्मीक संवसारांत वचून आतां म्हज्या जिवितांत तें घडोवन येता, जें देवाच्या उतरा प्रमाणे जावन आसा. Amen. Praise God. समजल्यात तुमी? Hoy brother. म्हणटच कंट्रोल कोणा कडेन आहा? संवसारा कडेन, आमच्या देवा लागीं कडेन या म्हजे कडेन? कळेल म्हजे म्हजे लागीं. लागीं आमच्या लागीं. आमचे लागीं. ही पदवी देवान आमकां भावार्थ्यांक दिल्या, पूण खूब जाणां आपली अथॉरिटी घेवन जियेनात. के सेरा सेरा, व्हॉट विल बी. तुम्ही ऐकलं ते कांतार ऐकलं? के सेरा सेरा, व्हॉट एव्हर विल बी. ता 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 ता, के सेरा सेरा. हे आमचे जिवीत जालां. It's not que sera sera. It's 100% fixed, definite, as per my control, according to my sensitivity to the Holy Spirit. ऐकतात तुमच्या बहिणीनो? Praise God. वो तुमका सिक्रेट हांव तुमकां जो दिला ह्या वेळार, तुम्ही आयज तान कॉमेस करशात जाल्यार होय ब्रदर. तुमच्या चिंतनाचेर, तुमच्या उतरांचेर, आणि तुमकां सांगता जेन्ना तूं थाराव घेता हे करपाक, त्याच दिसा तुजी परीक्षा जातली. होय. तर समजा तुवें थाराव घेतल्यार हांव सायबा आतां म्हजी चिंतना, थोडीं जाणां तुमच्यान म्हजेर आतां हांव जेन्ना उलयतां तुमकां तुमची चिंतना म्हजेर वायट आसूंक शकता की ना? हो कोण सदमता आपूण व्हडलो प्रिचर म्हणून सदमता? हा बरं ब्रदर, बरं होय आसता मनीस आसता. I'm not saying no. At this present, no. Not with me. You are telling the truth. Praise God. Because, yeah. तू बाय मारिया, सांग मारिया, तुझे नावही सांग. तुझी खबर सांगिना, पण हांव सांगता, जेन्ना खूब फाटी हांव जेन्ना उतर शिकयता आनी पवित्र आत्मा म्हाका सांगता, हांव तुमकां सांगिना की तूं म्हाका येवन म्हाका बेज दितले तुमी आनी म्हाका हाक कर, भाव म्हज्या कितें सांगलें तुवें, देव बरें. Praise God. हांव ताका लागून शिकयना, कित्याक हांव जाणो पवित्र आत्मा म्हाका सांगता, थोडो लोक हा दाण मारला जाल्यार दाण्यांनी मारतले आनी म्हाका, दाण्यांनी मारला म्हाका. हांव सांगता तुमकां, Praise God. हांव हांगाची खबर सांगिना, हांगा सगळी सांगता आज बोडगेन. Hey, Jesus. म्हाका दाखयला, हांव आतां सुमार 8-8.5 वर्सां उतर शिकयता. पवित्र आत्म्यान म्हाका दाखयला, जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या बळान हांव शिकयता, हांव जाणो थिंचो लोक हा ताका आपल्या चिंतनांनी ती चिंततात, तांची चिंतना अशी आहात, आपणाक कितें सदमता? सेमिनरीन वचोंक ना, पाद्रीय न्हय, ताका हो खंयचो शिकला, आपणान शाणपणां सांगता. दाण्यांनी म्हाका आपल्या चिंतनांनी मारला. आनी त्या वेळार जेन्ना दाण्यांनी म्हाका चिंतनांनी मारला, तें बी खंय गेलां? वेर इज दॅट सीड गॉन? इन द स्पिरिच्युअल वर्ल्ड. Spiritual world. ताचे फळ येतलेंच. दॅट सीड इज कमिंग. देखून जेन्ना ही चिंतना येतात, ह्यो वायट चिंतना येतात, हांवें देवाच्या उतरान ताका कॅप्चर करून, काबार करून, डिस्ट्रॉय करून, ओत्मीक संवसारांत पीक येवचे आदीं तें बंद करपाक एकदम गरजेचें. नातर ह्या संवसारान येतलेंच तें. थंयसर अप्रुवल मेळटलो, तें केन्ना येतलें आनी तें सांगून ह्या संवसारान ताट करून जातलें, and it will destroy your life. तूं प्रिचर जावं, तूं बीस जावं, तूं पापसायड जावं, तूं कार्डिनल जावं, तूं व्हडलो प्रिचर जावं, पूण ही सिक्रेट जी सांगलें तुका हांवें, ही सगळ्या मनशांच्या जिवितांत घडटलीच 100%. देखून हांवें म्हज्या चिंतनाचेर, on my thoughts, if I don't keep control on my thoughts, it will come out of my Mouth.
eventually it will get to my action. देखून हांगा म्हज्या चिंतनांनी कट करून भायर उडोवपाक ते आत्मीक संवसारान पावचे आदी देवाचें उतर घेवन कशे भाशेन हांवें तुमकां ऑलरेडी सेक्रेट दिला 2 Corinthians chapter 10 verses 3 to 5. That's your secret. You capture every thought and bring it under the obedience of Christ. सगळी जी चिंतना देवाच्या उतराचे आड आसा देवाचे उतर घेवन त्या उतराचे नियाळ करून जी चिंतना आतां आत्मीक संवसारान येतली आनी हाचे फळ म्हज्या जिवितान येतले ते कॅन्सल करपाक म्हाका देवाचें उतर घेवन ते आतां पीक कॅन्सल करपाक सदांकाल थोडे जाण त्याच वेळार पवित्र आत्म्याच्या आदारान ते कॅन्सल करपाक एकदम गरजेचें. Praise God. Praise Amen. God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank Brother, you, Jesus. म्हाका एक उगडास येयलो. आमकां एक टिचर आसली गोंया हिंदी शिकयताली आनी हे पयल्या टायमार हिंदी आमकां आय एम नॉट इंट्रस्टेड. ती आमकां एक ख बरयल्यार एक चोणो दिताली. बिकॉज वाय तेंकां जाय आसली आमी वयर सोडलेली. तेच भाशेन यू आर टेलिंग द ट्रूथ. सो यू वॉन्ट अस टू बी स्ट्रॉंग. Praise God. Praise God. So beautiful. Yeah, because I remember she used to give Thank you, Jesus. आमचो तो हांव म्हणटालें सर म्हाका कित्याक दोत्ताय तुमी म्हाजे म्हूण बुद्दू हातान घालून दवर. नो म्हणटालो म्हाका आय वॉन्ट यू कॅन डू इट सो शी वील कम आउट. जेजू God. So all this teaching reminds us, no? Praise God. Yes. Praise God. Bye, Janina. Yes, sister. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे Amen. नावान मोगळा पवित्र आत्म्या हे वेळार आमी तुका आर्गां वाखाणी तुका दीन वाचता. तुवें आमकां क्रिस्ताचें मोन दिलां दोनया. जेजू तुजें उतर म्हणटा जशें जेजू क्रिस्ताचें मोन आनी काळजांत आसलें तशेंच म्हज्याय मोनांत आनी काळजांत आसूं दी. दुनिया हे वेळार आमी संवसाराचे जाणवायेंतली तुवें आमकां काडल्यात आनी हे सगळे नेगेटीव स्ट्रॉंग होल्ड जे आमच्या मनांत भरलेले आसा ते तुज्या उतरांतल्यान तूं कातरून उडयलां दुनिया हे वेळार. आनी हे सोत तुवें आमच्या आत्म्यांत उक्तें केलां दुनिया कित्याक हें उतर तूं उलयलां दुनिया हे तुज्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान दुनिया. कित्याक सोत जावन आसा तुजें उतर आनी हेंच उतर आमकां जिवीत दिता दुनिया. कित्याक हें उतर तूं जावन आसा ही दुनिया हे वेळार. आमी तुका आर्गां दिता दुनिया हे तुज्या उतराक लागून हे तुज्या मोगाक लागून दुनिया. कित्याक सगळे वेळार तूं आमकां जागृताय हाडटाय तुज्या उतराची. सगळे वेळार तूं आमकां उमटून काडटाय आमच्या काळजां मनान कितें आसा तितलेंय दुनिया हे तुज्या उतरांतल्यान. कित्याक तुका जाय दुनिया आमी तुज्या उतरा प्रमाणें चल्लोलीं. तुजें उतर तूं हें दिलां तें आमी जाणो जावंक आनी आमच्या आत्म्यांत आनी मनांत तें घालूंक दुनिया. देखून बाप्पा तुका आमी केरीत आर्गां दिता पवित्र आत्म्या हे शिकोवणे खातीर आनी जायती जाणवाय वतय दुनिया हे तुज्या प्रवाद्याच्या काळजांत आत्म्यांत दुनिया आमकां ती मेळूंक आनी आमी दुसऱ्यांक ती दिवंक दुनिया. हे मागणें कोत्ता आमी जेजू क्रिस्ताचे नांवीं.